हय आयज आमी वॉर्ड नंबर 13 अंसाबाट हे एक स्टेप्साचें काम ही डायरेक्ट स्टेप्सां वयर वयता देवळा कडेन वयता MLAच्या घरा कडेन पावता ही आतां स्टेप्स आसा हे काम पळयल्यार तुमी आतां तुमकां इल्लेशें करून दाखयल्लें आसा कित्याक ताका सांगलें कर म्हणून कशें दिसता तें मागीर सकयल आनी वयर उरलेलें आसा मदींच उरलेलें आसा म्हाज्या वॉर्डाचेर म्हाका दिसता ऑलमोस्ट म्हाजी 75% कामां जी हांवें प्रॉमीस केल्ली लोकांक ती कंप्लीट जाल्लेली आसा तितूंतले ही सुद्दां आतां काम हे पयलीं घातलेले ते घालून ठेयले पण करूंक नासलेले ते 15 फायनान्साक 5 वर्सां पयलीं ते घातलेले काम पण फॉलोअप करून कोणें करूंक नासले ते सुद्दां जाल्ले आसा हें काम त्या खातीर हांव आमचे चीफ ऑफिसराक ME1 हांकां थँक्यू म्हणटा की ते न्हू आमी ओपोजिशनान आसून सुद्दां आमची कामां बरे भाशेन करता सगळो लोक म्हणटा की कमल तुज्या वॉर्डान ओपोजिशन आसून सुद्दां कामां कशी आपल्याक ओपोजिशन रुलींग कोण लागना कितें कामां आसा ME1 आमची इंजिनियर कितें कामां आहा ती करता आनी इवन ते करपाची सुद्दां ट्राय केली आमची दवरपाची सुद्दां काय केली कामाची जाल्यार तांकां खबर आहा आमकां सगळ्यो वाटो खबर आहा आमकां कोर्टाचे आमकां जजमेंटूय खबर आहा कशी आडयली आनी मेन म्हणटा ती हांव ह्या म्हाज्या वॉर्डाच्या लोकांक म्हाज्या सपोर्टरांक थँक्यू म्हणटा की तेंच्यांनी म्हाका निवडून दिले आनी आयज पासून ते म्हाज्या बरोबर आसा आनी म्हाका सगळ्याक साथ दिता आनी फुडें आतां खूब लोक आसा जिंची कामां केल्या हे फावटी खूब लोक आसा म्हाज्या फुडें पण हे म्हाजे सगळे आदले तेंच्यांनी म्हाका खूब वावरून पर्सनल हेंच्यांनी निवडून हाडलेले आसा आनी त्या 2015च्या इलेक्शनाक हांव सारकें ओपोजिशन आहलें म्हाजो ओपोजीट कॅन्डिडेट आसलो पळय तो आमदार आहलो आतांचो जोशुआ डिसोजा पण तरी 350 वोट तेजो बापूय डेप्युटी CM आसतना सुद्दां त्या वॉर्डार ह्या वॉर्डान 350 वोट 275 वोट्स घेतले 76 आनी ते बीन म्हाजे लोक म्हाज्या वॉर्डांतले खूब स्ट्रॉंग आसा खूब स्ट्रॉंग रावता म्हाज्या बरोबर हांव एक तेजें पर्सनल काम कितें आसा पळय तें करून दिता आनी हांव ओपोजिशनान आसल्यार कांय नजो हांव म्हापशे खातीर झगडटा हांव रुलिंगान गेलें जाल्यार म्हाजो उतर भायर काडूंक मेळचें ना म्हाका अशें मान आलो म्हणून हांव ओपोजिशन सगळ्या म्हापशेकारां खातीर रावता आनी म्हाज्या वॉर्डाचें काम करून घेता थँक्यू आनी तशेंच आतां तुमकां हांव 2 ब्युटिफिकेशन जाल्लें आसा तुमी आतां पयलां आसतलें सगळ्याक कचरो पण म्हाज्या वॉर्डार पळय हांवें ब्लॅक स्पॉट्स चडशे ग्रीन केल्ले आनी लोकांनी म्हाजे इतलो लोक बरो की मेंटेन केल्ले आसा थोडे मेंटेन जायना पण म्हाजो लोक मेंटेन करता स्वता उदक घालता तेजो कांय उडोवंक दिना आपूण मॉनिटर करता विदावट कॅमेरा शेजारी बीन आहा पळय ते मंत्रवादी स्कुलाच्या मुखार ते कित्याक उरला काय ते आतां तोय बीन घातलेलो आसा हांवें ग्रीन करपाक पण ती प्रॉपर्टी आहा ती सर्टन ओनराची आसा तिणें म्हाका कितें सांगलां थोडे दीस राव आमची कितें तरी पेपर वर्क जावपाचें आहा तुका परमिशन दिता जे प्रायवेट प्रॉपर्टीन वी कॅनॉट कन्वर्ट पण तरी पूण हांव न्हू तो कचरो खूब फावटी दवरूंक दिना व्हरता स्विपराक फक्त मारूंक लायता सारण फक्त हो मेन रोड मंत्रवादी स्कुलाच्या फुडल्यांतलो पळय तो उरलेलो आसा कित्याक तो 6 मीटर रोड आनी ताका MLAची NOC रावता आमी काय PWD न्हू ते आमदारान करूंक जाय ते करपाचें अशें ताका खूब फावटी रिक्वेस्टूय केला तो तुजो रस्तो तूं करून दी त्या लोकांक म्हणून हे बारीक बारीक रोड पायणी ते आमचें काम हांगासर वळखना अशें कोण ना म्हाजें नांव राखपा पूण हांगा कितें आहा न्हय तूं ह्या वॉर्डाचेर हेच्या आदी पर्यंत तो आतां पर्यंत कमला पयलो पर्यंत आमदारान आपली जागो दवरलेलो प्रत्येक जाण हांव भोंवला हांगासर ह्या वॉर्डाचेर प्रत्येक जाणांनी सांगलेलें आमी आमदारा फाटल्यान आसा पूण हे फावट म्हापशेकार तूं येयलाय म्हणून आमी तुजें आयकता आनी आमकां कांय सांगनाका ह्या बद्दल हांव हांगासल्या लोकांचें पयलें म्हाका सांगलेल्या उतराक 20-25 घरांनी म्हाका सांगलें तितक्यांनी म्हाका दिलें कमी 3000 कितें 25 मतां कमी लीड मेळ्ळी ताका थंयसर येवन दोगा तिगांनी बसून जेन्ना लीड हेची आयकली तेन्ना खूब जाणांनी म्हाका हात दिलो त्या बद्दल हांव अभिनंदन करता त्या लोकांचें पयलें निवडून येता तेचें करता पूण तेतून करून हे फावट ते घेवन सांगलें पूण हांवें ताका सांगलें अशें हांव एका पक्षाचो आसा कितें तेन्ना हांव तुज्या वांगडा भोंवना हांव एकटो भोंवता हांगासर म्हणून हांवें सगळ्या कडेन भोंवलें सगळ्यांनी म्हाका रिक्वेस्ट बेस्ट दिलें
हे फावट बसून कितें आसा भरपूर आहात उबे रावपी आतांच हांगासर आमी हिशोब केला त्या कोंतान रावपी भरपूर आहा पूण हे फावट बसून त्याच्या परस सुवेज लीड मेळटली अशी म्हाका म्हाज्या मनान गॅरंटी आहा हे फावट बसून ताका मेळटली आनी येतली पूण काम करतना फर्स्ट काम केलां तें न्ही कमलान केलें हे फावट काम वॉर्डाचें बरें आनी खूब जाण लोक म्हणटात की बरें काम करता आनी आपयल्या उपरांत घरा कडेन गेल्या उपरांत जावं फोन केल्या उपरांत येता आमदार जावं खंयचोच वगाल घरा कडेन बसून वता येता म्हणटा आनी मागीर कितें तो जाणा पूण हे फोन करीत जाल्यार धांवन येता काल आतां उदीक नसलें हांगा टँकर प्रत्येक वार्डाचेर तेणी टँकर घेवन दवरलो प्रत्येक वार्डांनी टँकर धाडून दिलो आनी उदकाची पसून लोकांची सोय बऱ्या पैकी केली खंयच कितें जालें ह्या 13 नंबर वॉर्डाचेर जाल्यार धांवन येता हें हांव तें सांगूंक शकता कितें तेन्ना हेच्या फुडें बसून म्हापशान फुडल्या दोनूय इलेक्शनाक कशें कितें तें तेणी ठरोवचें धन्यवाद. हांव दिलीप नाटेकर आमणेंतलो म्हापशेकार हे कोमलाक लागून हांगा येवपाक कारण इतलेंच की म्हापश्यान ओपोजिशनाक रावून इतलें काम करप आनी एक बायल मनशान जेचे इतले मेहनत घेवन जें काम जायना ओपोजिशनाचें तें काम तेणें करप हें ताका वालोर म्हणून हांव तेज्या कडेन हांगा मुद्दम येयला आनी ताका ह्या वाड्या वयल्या लोकां बद्दल हांवें अशें आयकलां तेज्या बद्दल की वाड्या वयले लोक म्हणटा की कोमल हें काम आमच्या ओपोजिशनाक रावून इतलें बरें करता जें रोलिंगान करूंक ना आमचो तसोच आमचो आनीक एक वॉर्ड आहा आंगणीन जो म्हापशेचो हार्ट ऑफ द सिटी म्हणटा पळय मेन पार्ट थंय काही लोक नवीन जे कोण पळय हितून आसात पॉलिटिक्सान येयल्यात नवीन ते थंयसरले आमदाराक सुद्दां काम करूंक दिना अशें आमकां आयकूंक येता आनी तो आमचो वॉर्ड 7 वर्सां जालीं पेंडींग आहा कामाचें आनी हे कोमल बाबडे सगळे झोडोन काम करून घेता ओपोजिशनाक आसून काम करून घेता वालोर तेका आनी ताका सगळ्या वाड्या वयल्यांनी लोकांनी जो सपोर्ट दिला पळय ती अंदूक पडल्या तेज्या पेक्षा डबल मातां सुद्दां मारली जाल्यार कमीच म्हणटा कित्याक ताका थँक्स दी सारकें काम करतात ते देव बरें करूं. म्हणजे तुमच्या वार्डात तो कौन्सिलर आहा तो काम करिना कौन्सिलर आपूण स्वताहून काम करता पण ताका काही लोक जे नवीन जे हितून घुसल्यात ते आडयता की आपूण फुडें रावतलो आनी आपूण येतलो पण त्या लोकांक त्या वाड्या वयल्या 7 वर्सां त्रास जाता आमदार सुद्दां करूंक सोदता जाल्यार तो असो मनीस आसा की तो करूंक दिना की ताका क्रेडीट वयता म्हणून पण तो बाबडो आमचो आमदार आमचो कौन्सिलर आसा पळय तो करता आपल्या लेवलाक जितले करूंक शकता पळय करतात तितूंतलेच हें कोमल एक म्हणून आमी तांकां वालोर दिता आनी लास्ट टायमाक तांकां वोटींग पडल्या तेच्या पेक्षा डबल पडटली हें तुमकां हांव सांगूंक शकता. फक्त शिल्डिंग करता होते पावसाने वायर झाडात आपल्या WLDचे घातल्या फायली उकडून जाता आमदार आमचे पास जायना ते तेंचे काम WLD